पवित्र क्रिस्ताचे कुरेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. सोत मानता देवा सोर पदवीदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोड सांबाळलो आंखवार मरिताय सोलमलो पोंस पिलाताका ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवीदार देवपाच्या उजव्यान बसला तुवें तां जिवा मेल्यांची मुनसिबी करून येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचें भक्षणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमची बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बुलोले सुरवेस पो तुजें ताय आसा उस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भागियेंती मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बुलोले सुरवेस पो तुजें ताय आसा उस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भागियेंती मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बुलोले सुरवेस पो तुजें ताय आसा उस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भागियेंती मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापा आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां काल आमेन. दुखीचो पयलो मिस्तेर सोमी जेजू क्रिस्त जेसमनाच्या मोळ्यांत ओरेसांव करतना आमच्या पातका पासून रोगोत हुमेलो. आंखवार मारिया आमा सोमेस्तांचेर तुजे कृपेचो आशिर्वाद घाल आनी सगल्यांक वायटा विघ्नांतली राख आनी सांबाळ म्हूण आमचे खातीर देवा लागीं विनोती कोर म्हूण ह्या कोणांत मागुया. आमची बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरायज आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बुलोले सुरवेस पो तुजें ताय आसा उस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भागियेंती मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बुलोले सुरवेस पो तुजें ताय आसा उस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भागियेंती मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बुलोले सुरवेस पो तुजें ताय आसा उस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भागियेंती मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बुलोले सुरवेस पो तुजें ताय आसा उस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भागियेंती मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बुलोले सुरवेस पो तुजें ताय आसा उस्तुऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भागियेंती मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बुलोले सुरवेस पो तुजें ताय आसा उस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भागियेंती मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बुलोले सुरवेस पो तुजें ताय आसा उस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भागियेंती मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बुलोले सुरवेस पो तुजें ताय आसा उस्तुऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भागियेंती मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बुलोले सुरवेस पो तुजें ताय आसा उस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भागियेंती मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बुलोले सुरवेस पो तुजें ताय आसा उस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भागियेंती मरे देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनोती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापा आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन. हे म्हज्या जेसू बोगोस आमकां निवार आमकां हेम कोणांतल्या औषधांतली वर स्वर्गार सगल्या आत्म्यान भोव करून चड गरज आसलोल्या. दुसरो मिस्तेर पिलादाच्या रास आंगणान सोमी जेसू क्रिस्ताक एका खांब्याक बांदलो आनी 5,000 वयर ताका जेरमोन मारले. संवसारांत आयिल्ल्या कोरोना व्हायरसाक लागून जायत्या जाणांची नोकरी गेल्या. तांकां परतून नोकरी फावो जावं ह्या कोणान तांचे पासत मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उसऱ्या मोदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेसू. भाग्यन मरे देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उसऱ्या मोदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेसू. भाग्यन मरे देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उसऱ्या मोदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेसू. भाग्यन मरे देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उसऱ्या मोदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेसू. भाग्यन मरे देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उसऱ्या मोदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेसू. भाग्यन मरे देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उसऱ्या मोदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेसू. भाग्यन मरे देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उसऱ्या मोदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेसू. भाग्यन मरे देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उसऱ्या मोदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेसू. भाग्यन मरे देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उसऱ्या मोदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेसू. भाग्यवती मरे देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा, उसऱ्या मोदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूज जेसू. भाग्यवती मरे देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मुयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. हे म्हज्या जेसू बोगोस आमकां निवार आमकां ह्या कोणांतल्या औषधांतली वर स्वर्गार सगल्या आत्म्यान भोव करून चड गरज आसलोल्या.
सोमी जेजू क्रिस्ताच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट घालो. कोविड-19 हे पिडेक सापडून जायतो लोक मरून गेला आनी थोडीं आजून हॉस्पिटलांत कोश्टवतात. हे पिडेंतलीं आमकां सगल्यांक निवारूंक आनी मेल्ल्यांक सुर्गीचें सूख फावो कोर म्हूण ह्या कोणांत बापा लागीं मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय समकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरायस आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिताव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बोलोले स्पोचताय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सुदो आनी सुदोय तुजो अपूज जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोचताय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सुदो आनी सुदोय तुजो अपूज जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोचताय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सुदो आनी सुदोय तुजो अपूज जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोचताय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सुदो आनी सुदोय तुजो अपूज जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोचताय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सुदो आनी सुदोय तुजो अपूज जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोचताय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सुदो आनी सुदोय तुजो अपूज जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोचताय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सुदो आनी सुदोय तुजो अपूज जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोचताय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सुदो आनी सुदोय तुजो अपूज जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोचताय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सुदो आनी सुदोय तुजो अपूज जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोचताय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सुदो आनी सुदोय तुजो अपूज जेजू. भाग्यवंती मारये देवाचे माये, आमा बापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापा आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. हे म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या अवचांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान बो करून चड गरज आसलोल्या. सोमी जेजू क्रिस्त चोडलो कालवार दोंगरार आपल्या खांदार तो बारादीक कुरीस घेवन सगल्या तरणाट्यां पासत देवान तांची मागणी आयकून आनी तांचो फुडार बरो आनी येशवासी जावं ह्या कोणांत मागुया. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरायस आमकां दी, आनी आमी आमच्या चुकलोल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोर तुझ्या ताय आसा, ओस्त्र्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो अपूज जेजू. भाग्यवंत मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोर तुझ्या ताय आसा,
उसऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू बागिंती मरी देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तायेसा उसऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू बागिंती मरी देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तायेसा उसऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू बागिंती मरी देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तायेसा उसऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू बागिंती मरी देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तायेसा उसऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू बागिंती मरी देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तायेसा उसऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू बागिंती मरी देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तायेसा उसऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू बागिंती मरी देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तायेसा उसऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू बागिंती मरी देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझ्या तायेसा उसऱ्या मोदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू बागिंती मरी देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मुयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आतां आनी सदां सदां काल आमेन. हे मोज्या जेजू बोगोस बोगोस आमकां आमकां निवार आमकां एमपणांतल्या एमपणांतल्या औशांतली वर और सरकार सगळ्या आत्म्यान बूक करून चड गरज आसलेल्या पांचवो मिस्तेर सोमी जेजू क्रिस्ताक जोडलो कुर्सार दोगां चोरां मदें सोगले सोबे मासार आनी आंकवार मारयेच्या दिश्टी मुखार आमच्या दर एका घोराब्यांतल्या वांगड्यांनी मोगान एकचारान भावपणान शांतीन आनी कुशालकायेन जिवंक देवाची उपोट बेसांवां सगल्यांक फावो जावं ह्या कोणात मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राय सामकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोच तें आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागेंती मारये देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोच तें आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागेंती मारये देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोच तें आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागेंती मारये देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोच तें आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागेंती मारये देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोच तें आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूज जेजू. बागेंती मारये देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोचताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुजो पूज येसू. भाग्यन बी मारये देवाचे माये, आम्हा बापयां खातीर विनवती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पो तुजेताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुजो पूज येसू. भाग्यन बी मारये देवाचे माये, आम्हा बापयां खातीर विनवती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोचताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुजो पूज येसू. भाग्यन बी मारये देवाचे माये, आम्हा बापयां खातीर विनवती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोचताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुजो पूज येसू. भाग्यन बी मारये देवाचे माये, आम्हा बापयां खातीर विनवती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोचताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुजो पूज येसू. भाग्यन बी मारये देवाचे माये, आम्हा बापयां खातीर विनवती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. ये मोच्या जेसू बोगोस आमकां निवार आमकां येणपणांतल्या अवच्यांतली वर स्वर्गार सगल्या आत्म्यान भोव करून चड गरज आसलेल्या. नोमान राणी काकुतीचे काकुतीचे माये माये, तुझकी आमचे जिवीत अमृत आनी परवासो आमी पोडेशी वेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या कोणान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दया शरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तू कोणवाले आनी मोगाळ धुलो मागवार मरे ह्या पोडेसा उपरांत तुजो पूज येसू आमकां दाखोय. भाग्यून देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्या. बाप साहेबाच्या येते सावा पासत आमची बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राय समकायूं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची बातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोचताय आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सोदो आनी सोदोय तुजो पूज येसू. भाग्यवती मारये देवाचे माये, आम्हा बापयां खातीर विनवती कोर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललो हो दीस हांव उडयतां. तुकाय उडयता. आनी आयज जेन्ना हे मिसान आमी वांटो घेता तेन्ना आमच्यो गरजो देवा मुखार दवरतलो.
तेन्ना उगडास करुया. आमकां कोणी तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग, वो आमी कोणाक बासावन म्हणलें हांव तुजे खातीर मागतलो. पिडेन कश्टवतल्या पासत मागुया. आयज ही नोवेना करतना आमच्या आवयचो दीस आमी समोर रमता. कालच्या दिसाक फामिली पासत माग दवर म्हणलें, आयज फामिलीचो वडील बापाय पासत मागुया. थोडे वावर करता, थोडे महामारेक लागून बेकार आसा, थोडे रिटायर जाल्ले आसा, थोडे आपल्याची जबाबदारी बरे भाशेन घेनात, थोडे जबाबदारी बरे भाशेन घेवंक प्रयत्न करता. ह्या कुटुंबाच्या फुडाऱ्या पासत मागुया. आनी ह्या कुटुंबाच्या फुडाऱ्या पासत मागतना कोरोना महामारीक लागून मरून गेलेल्यांक सर्गीचें सूख, पिडेन आसलेल्यांक पेकोणी काळजामतीन भिरान रिगलोल्यांक धन्यदेवाचें बरेपण जायतीं जाणां वावर करता. जावं दोतोर, नर्सी, हेर मागीर मनीस हे त्या सुवातेचेर तांचे पासत मागुया. आमकां देवान बरेपण दिलां, देवाचे उपकार आटुया. आनी आमचे दोतोरेचे वर्गाचीं भुरगीं मिसाची मांडावळ करता आनी आयज दुसऱ्या पुस्तकाची भुरगीं मांडावळ करता, तांची संदेशकारां मांडावळ करता, तांचे पासतूय मागुया. सगळी आमची मागणी एकठांय करुया. हांगासर आनी घरा लागीं मागीर टीव्हीचेरूय पळयताल्या ह्या तांची देसावां एक करून देवा लागीं मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणींनो, आज बागिवंत आंकवार मारीच्या जल्माच्या परबेचो तयारेचो दुसरो दीस. आयच्या नोवेनांचो विशय जावन आसा मारियाक देवाच्या उतराची चाकोन जाली. जेन्ना गाब्रिएल देवदूतान मारयेक सांगलें की ती गोरबेस जातली आनी देवाच्या पुताक जल्म दितली, तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव देवाची चाकून, जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा पोरमोणें. देवाची येवजण शार्ती पावूंक मारयेन ल्हानविकायेन एक चाकोन जावन देवाची कुशी आपल्या जिवितांत मानून घेतली आनी जेजूची आवय जावंक ती कबूल जाली. ती सदांच आपल्या जिवितांत एक ल्हानवीक चाकोन कशी शेगुणी जिवीत जियेली. देवाक जिवीतभर विस्वाशी रावन तिणें सदांच ताच्या उतराक पाळो दिलो. आपल्या जिवितांतलीं वायट बरी घोडितां तिणें देवाक भेटयलीं आनी ताचेरूच विस्वास दवरून जियेली. तिची देख घेवन आमी आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितांत मारये भाशेन ल्हानवीक कालती जावन देवाच्या उतराक पाळो दिवंक आनी सदांच ताचेर पातयेवन आमच्या जिविताची वाट तांकूंक ह्या मिसा बलिदानांत आमकां बापाची कृपा मागुया. मागणें असलें तिरासण ना. जो मागणें करता तो देवान रिगून रावता आनी जो मागणें करता तो देवान रिगून रावता तेन्ना देवाच्या बरेपण अनुभवता, बऱ्यान तशें वायटान. पूण आमी मनीस म्हणटोच, असोक म्हणटोच चुकल्याव पडल्याव. ह्या खातीर मागण्यांतल्यान हें तिरासण दवरूंक मारये भाशेन चुकल्याव म्हणून देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक म्हणया. हांव पातकी सोरपतवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, मोसो गुन्हे हांव चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बागिवंत सदांच सांकवार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपतवेदार देव, आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somiaka klutko,
या सोर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा सोर सोपून देणी तुझ्या तान उपजता आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती चडय अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरी न्ही पोसोन वाडय ती जतनायेन राख आनी मैपासान बाळगून दवर आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सास्तांच्या सास्तांक आमेन. बागयोन पावलून कोरीतकाराक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आत्मो सोगताचो ताव घेता देवाचो पर्यान. मनशाचे गूट फकत मनशा भितर आसा तो आत्मो वळखता. तशेंच देवाचे गूट फकत देवाचो आत्मो वळखता. देवान आमकां दिल्या ती देणी जाणो जावंक आमी देवा तावन येता तो आत्मो घेतला, संवसाराचो आत्मो न्हय. देखून मनशाचे जाणवायेन शिकयलोल्या उतरांनी न्हय पूण आत्म्यान आमकां शिकयलोल्या उतरांनी आमी ही शिकवण दिता. आमी आत्म्याच्यो वस्तू आत्म्याच्याच उतरांनी शिकयता. ज्या मनशाक आत्मो मेळूंक ना तो देवाचे आत्म्या तावन येता ते मानून घेना. हे ताका एक पिशेपण आनी तो तें वळखूंक शकना, कित्याक आत्म्याचेच वरवीं ताची परिक्षा करूंक जाता. पूण जे मनशाक आत्मो मेळ्ळा ताच्यान सगळ्यो वस्तूंचो अर्थ पारखूंक जाता, पूण ताचो खाशा अर्थ कोणाच्यानूच पारखूंक जायना. म्हणटच सर्वेस्पराचें मन कोणाच्यान वळखूंक जायत, कोणाच्यान ताका शिकवण दिवंक जायत. आमकां जाल्यार क्रिस्ताचें मन मेळ्ळां. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो सगळ्यांचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो. सर्वेस्पर कितलो कोणवालो आनी माई मोगाचो. ताचो राग चटकन चडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बळो. सगळ्या आपल्या रोजनाराक कितलो माई मोगाचो. जबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो. तुवें रोचलां तें सगळें तुका दिनवासूं सर्वेस्परा. तुजे भक्त तुजें वंदन करूं, तुजे राजवटीची मोहिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो. अशें सगळ्या मनशांक तुजी वर्ती कर्तुत्वां आनी तुजे राजवटीची लोकलोकीत मोहिमा कळीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राजपदवी तोखता. जबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पर सदांच विस्वाशी. सगळ्यो ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो. सकला पडटल्यांक सर्वेस्पर हात दिता. जुलुमान चेपलोल्यांक तो नीट उबीं करता. जबाब सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो. उद्गार. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपसलो आनी देव आपले पोरचेक मेळूंक आयलो. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं.
लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू गालिल्याच्या काफार्ना नगरान देंवून गेलो आनी शेनवारा दिसा लोकांक शिकोवन दिवंक लागलो. तो अधिकारान आसलेल्या परी उलयतालो देखून ताचे शिकवणे विशीं ती बारी अजाप जाताली. मेळो देंवचार बशिल्लो मनीस देवस्थानान आसलो आनी ताणें व्हडल्यान आड्डून म्हणलें, नाजारेतकार जेजू, सांग मातशें, आमचे कडेन तुका कसलें काम आसा? आमचो बोसम बी करूंक आयलाय तूं? तूं कोण तो हांव जाणा. देवाचो पवित्र केल्लो बोग तूं. पूण जेजून ताका धमकावन म्हणलें, ओगो राव आनी ह्या मनशा वेलो भायर सर. आनी देंवचार सगलोच मोळकळ्ळो आनी ताका दोरनीर आपटून पुर्यान ताणें ताका भायर सरलो. तांकां भिरांत दिसूंक आनी तो गेलो. सगळीं अजाप जालीं आनी एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, असलें आमी केन्नाच पडोंक ना. अधिकारान आनी पदवेन दिल्ली शिकवणी. मेडे ओतमे देखून तो तांकां आज्ञा करता आनी ते ताका आयकता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्त. बाबू भयण मागोत तें मेट म्हणटाय सारकें सारकें. चोया सायबा कुटकोटीत वत घालें आतां दिमगान मागया दितलो. आनी कितें मागत काय म्हणटलो हो वेळ खंयचो आनी वत खंय केसो जाय काय मो. बाबू भयण न्हू, जायते फावटी आमची मागणी तशी आसा. मागण्यान जायते फावटी तिरासवण जाय आनी मागण्यान तिरासवण जाय तेन्ना असल्यो वस्तू आमच्या जिवितान आमी अनुभवता आनी मागीर करता. कित्याक पासत काय मागण्यान आमकां तिरासवण जाय. जायते फावटी घोडे कांतार म्हणला आसतलें. भुरगीं कशीं वो आतां जायते फावटी भुरग्यांनी म्हणलेलें कांतार आयकलां. आयकल जाल्यार आयकल मो सांगाय. आय हॅव डिसायडेड टू फॉलो जिजस. आयकलां भुरग्यांगे कांतार आयकलां. त्या कांताराचो इतिहास कितें तो खबर आहा? आनी हे कांतारा इतिहास खूंय घडो तो खबर आहा? बरें नकय जाल्यार सांगता. ह्या कांतारा इतिहास भारतान घडलोलो आनी स्टेट आसाम म्हणटा थंय. कसो इतिहास ताचो तो आयज नियाळाक घेवया. मिशनार व्हडा जेजूच्या मोगान बरोवन जेजूची बरी खबर परगटीत भारतानूय पावले. आनी भारतान पावले तेन्ना आसामान कुटूंब आसलो ताणें मानून घेतलो जेजूक. आनी जेजूक ताणें मानून घेतलो आनी वस जाली ती. थंय राज चलयतालो चिफ्टन. चिफ्टन म्हणजे त्या वाड्याचो अधिकारी आसलो तो. तो चाडवलो आनी ताणें ह्या कुटुंबाक आपोवन हाडलें. आनी कुटुंबाक आपोवन हाडलें आनी सांगलें, हो क्रिस्ती धर्म म्हणटा तो सोडा, क्रिस्ताक सोडा, नाजाल्यार जिवेशीन मारतलो तुमकां. भाल्यांनी जिवेशी मारतलो. आनी ह्या बापायन अशें म्हणलें, आय हॅव डिसायडेड टू फॉलो जिजस. हांवें मन केला जेजूचो पाटलाव करूं. ताच्या दोळ्या उजेर ताच्या दोगांय पुतांक भाल्यांनी मारले
आनी ते जमणीर पडले तेन्ना परत ताणें म्हणलें, तुजे बायलेक आतां मारलेलो सांग, क्रिस्ती धर्म सोडटा वो ना? ताणें म्हणलें, कोणूय म्हज्या सांगाताक ना जायन हांव जेजूचो पाटलाव करतलो. धाडाधाड भाले सोडले, बायलेक जिवेशी मारली. आतां म्हणूंक लागले, तुजो टर्न. आनी ताणें म्हणलें, द वर्ल्ड बिहायंड मी, द क्रॉस बिफोर मी. संवसार सगलो म्हजे फाटी, कुरीस म्हज्या मुखार. धाडाधाड भाले सोडले आनी ताकाय जिवेशी मारलो. पूण जाली ती गजाली, तो चिफ्टन आसलो तो चिंतूंक पडलो, जेजू कांय दिवचो न्हय, कितलो पयस रावपी तो, ताची फकत खबर आयकल्या तो कांय मेळूंक येवंक ना हांकां. आनी आपल्याच्या जिवितान मरूंक कित्याक तयार जाली. आनी ताणें जेजूची खबर आयकली आनी असो परगट केलो, आय हॅव डिसायडेड टू फॉलो जिजस. आनी एक फावटी मुखेल मनीस म्हणटच ताच्या बरोबर आसलेल्या सगळे क्रिस्तांव जाले. आनी मागीर तें गीत बरे भाशेन बरयलें. बाबा भयणीनो, आपल्या पूत दोगांयकूय जिवेशी मारले ते पडून खंयच्या बापायक अभिमान भोगतलो काय? खंयच्या बापायक दूख जावचें ना काय? कोण बापूय खुशाल जातलो आपल्याचो पूत मेलो म्हणून काय? तरी आसतना मागण्यान बापाक ती रासण दवरलेलें. आनी मागण्यान बापाक ती रासण दवरलेलें ह्या खातीर ह्यो वस्तू देखून तांच्या जिवितान दूख संकोच आयलें फुडो केलो. दूख संकोच येवंक फुडो करूंक तांकां जेजूच्या एकवटान रावलेले मागण्यांतल्यान ओबानपास तांकां खूब आदाराचो जालो. आनी खूब आदाराचो जालो देखून आयज हांव आनी तूं व्हडा प्रमाणान म्हणटा, आय हॅव डिसायडेड टू फॉलो जिजस. पूण हें आमी तांचें उदाहरण घेवन म्हणटा, पूण मुडच्या पारार म्हणटा, आय हॅव डिसायडेड टू फॉलो जिजस, आय हॅव डिसायडेड टू फॉलो जिजस. नो टर्निंग बॅक, द वर्ल्ड बिहायंड मी, द क्रॉस बिफोर मी. इफ नो वन फॉलो, स्टील आय वील फॉलो. ओ टेक द होल वर्ल्ड, गिव मी जिजस. ही उतरां म्हणीत आसा हांव. आनी ही उतरां म्हणत आसा हांव तेन्ना आमी तर मागण्यांत मारये भाशेन तो तिरासण दवरलेलें जायतें कितें शिकतलें आसलें, जायतें कितें करतलें आसलें. मागण्यांत तिरासण दवरप म्हणजे मागता तितलें देवान दिवपाचें काय? ना. एक सादी वस्त म्हणटा, हांव आनी तूं ल्हान भुरगें तेमा करून रडटा, पॉयजन जाय म्हणून, वीख जाय म्हणून आपल्याक दितलीं काय? ते विकाच्या पावटी तशें दिसता त्या कोराचें दुसरो वस्त आमी दिवचें ना काय? आनी ह्या दिसांनी बरी इंटरनेटाचेर वस्त वयता, ल्हान भुरग्यांक दुदा मामेर दिताय, केंसोय पिना, बियरा बॉटली दिताय, खुशाल काय न्ही हांगा माता. एसो काय मागणेचें? देव सगळे पावटी मागणें करता म्हणून आमी मागता तें दितलो काय? ना. गरज तें शुअर दितलो. कित्याक देव आमचो मोग करता. आनी देव आमचो मोग करता म्हणटच ताका गरज खबर आहा आमची. ह्या खातीर तो आमकां गरज ते वस्तू दिता. दुसऱ्या मदान आमी अनुभवता आनी पळयता ती वस्त ही, मारिया मागण्यान गुल जाल्ली वस्तुरी. आनी मागण्यान देवा सोबेन ती एकवटलोली. आनी मागण्या सोबेन देवा सोबेन एकवटलोली तेन्ना जेजू कुर्सार केडायलो तेन्ना आपल्या पुताच्या शिसांक ती एकठांय घेवन मागणें करताली. आनी एक केसो घडणी जालोली वयर रुमा मागणें करता आसतना.
सगळ्यांक सांगूं जायना. वयल्या रुमान मागणें करता आसतना कितें जालो एक गोश्ट, पवित्र आत्मो मारयेचेर आनी शिसाचेर देंवलो. आनी पवित्र आत्मो मारयेचेर आनी शिसाचेर देंवलो कित्याक मागण्यान तिरासवण आसलें. आनी मागण्यान तिरासवण आसलें देखून एक सादी वस्त, कितें वस्त फुटोवल जाय, क्रॅक येयल्या, कितें लायताय? समज मुगे ही पेज 2 कुडके जाले म्हणटो, म्हाका सांबाळूं जाय, कितें कोतलो? रागार जावन पेज घुंवडोन भायर मारतलो न्हू? मारपाना? कित्याक मारपाना? तेशें केलें जाल्यार म्हाका दुसरे पावटी ती पेज मेळपाना. हांव घाम घेता आनी ती पेज घोटा, वो टेप घेता आनी ती पेज घडून दवरता. मागणें तशें करता. म्हजो संबंद देवा सवें मजबूत करता. आनी देवा सवेन सान म्हाका करपा उदीक घेवन येता. आनी देंवचार राखी वस्त नाका. आनी देंवचार राखी वस्त नाका तेन्ना तो तुका ताळणेन घालतलो. एक सादी वस्त जाता, तेरसा बसताय तेदो ना. आमगे कुटुंबा मागणें तेस, उगडास येता काय येना, गॅसीचें कितें आहा तें, कुजना कितें आडो आहा तें, कितें रांदपा आहा तें, कितें तापोवपा चुकोलो आहा तें उगडास येता काय येना त्या वखताक. कोणा फोन करूं जाय आसलोलो, कोणा खबर घेवपा जाय आसलोली, त्या टायमार उगडास येता काय येना? येता. आनी मागीर त्या उगडासान मागीर आख्खो गो तेरसाचो थिंगा. मागण्यांक बसता तेन्ना हेर दुसऱ्यो वस्तू मागीर येता. आतां हें व्हडांतलें व्हड मागणें, मिसाची भेट. ह्योय मिसाची भेट आमी बरे भाशेन तर भोक्तीपणान तर सांबाळली जाल्यार आमी देवा सवेन हो मागण्याचो एकवट करून दवरतल्या. आनी जितलो मागण्याचो एकवट करून दवरतल्या आमी जाणो जितलें शिमीट बरें पडटा तितली उणोट मजबूत जाता. तेच भाशेन आमच्या देवा सवेन संबंद मागण्यांतल्यान मजबूत करूंक आमकां आदार दिता. मारिया आमकां शिकयता जाल्यार म्हजो देवा सवेन संबंद जो मजबूत आसूंक जाय आसलो तो आडोय लागलेल्या भाशेन, वाळटी लागलेल्या भाशेन भितर पकोड काय कितलो घोण देखून मारूं बेत्या भाशेन मजबूत आसा काय? उबी रावया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो, आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. आमच्या पवित्र सभ्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हाताखाल आसलेले पोरजेक बरें मार्गदर्शन दिवन देवा मोदें आनी एकामेका मोदें संबंद बांदून हाडूंक तांकां देवाचें बळ आनी आदार मागुया. आमच्या देशाच्या आनी अदीक करून आमच्या गोंयचो कारबार चलयतल्या फुडाऱ्यांनी समाजांत वायट बसता ते नपयत करून पोरचेचे होक राखून दवरूंक आनी बरें शिंपडावून आपलें जिवीत बऱ्यांक तांणी भेटूंक तांची काळजां मनां उजवाडाय म्हूण देवा लागीं मागुया. आमी सगल्यांनी आमचे आवयची देख घेवन आमच्या जिवितांत देवाक
सदांच पयलो आनी वयलो जागो दिवंक आनी तिचे भाशेन ल्हानवीक खालती जावन गरजेवंताची सेवा चाकरी करून सगळ्यां सोवे मनशालकायेचे वागूंक आयती मोन दी म्हूण बापा लागीं मागुया. सगळ्या भुरग्यांनी आपल्या आवय बापायंक आनी वडिलांक सदांच मान आनी रेस्पेद दिवंक आनी सदांच तांकां खालती रावंक ताणें वावरूंक बापा लागीं मागुया. बापा मुगाडा जितले आमी मागण्यांत तीर रावता तितलो आमी तुजे सवेन हो मोगाचो संबंद जोडून घेता. आमची सर्गेची आवयन आमकां शिकयलां तशेंच मागण्यांतल्यान तुका तिरासण दवरूंक आमकां आयती कर. तुज्याच पुता जेजूचे नवेन म्हज्या बाबा भयणीनो हें आमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागान. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अखेर पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेऊ. जिवे देवा पवित्र बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवय आनी तुजें जिवीत आनी पवित्राय सोपुर्णायेन आमकां फावो जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काडसां बरी. आमी ती सर्वेस्पराताय घालता. सर्वेस्वराक आमचे देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सोर पदवेदारांचो आसांचे देवा सोर कड्यांचो वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मरेक आमी नमान करतना एका ताड्यान आमी तुका वाकाणटा तुका वंदिता तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याची कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो समी ताचे उद्देशी देवदूतान सर्गीचो सगलो दलबार तुजी तोर महिमा वाकाणटा. तांचे सांगती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता.
बाबा खरोच न्हू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दिणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरोंचो सोंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्क्यात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्या दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्क्यात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमचें बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करार बवडताचो गूण जेजू मेलो जेजू जिवंत जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जेवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत चेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आखे प्रितमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुरो जेवणपणाचो बरो मसो दवरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयण्याची काकूत कर उदीक करून आमचे बापूय जे सोंपून गेल्या तांकां आनी चेश्टा कोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोटजोडीत मुखार मळ पडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता बापा आमचे बापूय जे दुवेंत आसा तांची आमचे बापूय जे वाट चुकल्या तांची आमचे बापूय जे आपल्याचे कुटुंबाचे दोर दिसाच्यो गोरजो मेळूंक खूब कश्ट करतल्यांची आंकवार मरे देवा माई सांगती तिचो पती भाग्यवंतूच आहे भाग्यवंत दोन तांचो काणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर वंदनान वैभव तुका सासांच्या सासांक आमच्या सोडवणदाराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राय सामका येवं तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रासा सामकें दी आनी आमी आमचे इश्कुलाल्या मुक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवचो नोतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक आमेन सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटुले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटुले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटुले आमकां शांती दी
ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती शेडेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव आमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिल्लो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा स्वर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां तादोशी केले. मोग वाडोवन दितेल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजी सेवा मोगान करच्या. आमच्या बाबा भयणांची चाकरी करूं आमची उमेदी वाडय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. बाबा भयणीनो उगडास केला ते भाशेन हांव सदांच उगडास करतलो. मेल्या उपरांत आवयक फुलां घालून मेल्या उपरांत तिच्या नांवान वस्तू करूंक आवयक दिसची पडटलें. आवयक आयकूंक येतलें. आवयक अनुभवूंक मेळटलें. जीव आसतना कर. ह्या खातीर एक दीस आयज दुसरो दीस जाता. कसली वस्त तुज्या आवयन तुज्या पासत केल्या देव बरें करूं म्हूण पयलो मानून सांग तिका ही वस्त म्हाका तुजी आवडल्या म्हणून. गोडेक ना संवसारान तुजी आवय जाल्यार तुज्या आवयन जाय तें तुका कितें बरें शिकयलां तें कोणाचें पासत कर आनी तुज्या आवयन तुका दिल्लें बरेंपण दुसऱ्या सवे वाण. आनी अशें करून आमच्या आवयचें बरेंपण तें आमकां मेळ्ळां तें आमी दुसऱ्यांक वांटूंक शकतल्या. एकूच विनोनी सायबिणीक हात लावंक मातसो मेळचो ना. पयसूच रावन तुमच्यानी उमो घेवं येता. लागीं सरूंक जाता पूण हात मात लायनाकात. आनी जेन्ना आमी महामारीक सांबाळूंक जाय आमची काळजी घेवंक जाय दुसरो घेवचो ना आनी आमची काळजी घेवंक जाय तेन्ना हे काळजी घेवंक कांय वस्तू करता त्यो तुमी आमकां आदार सहकार दितले म्हूण मागता. ह्या वर्साक आवयच्या दिसाक 8 तारखेर कोणसाचेर आशिर्वाद घालतले हांव करो पूण आवयच्या नांवान खाण दिताले हांव भुरग्यांक पूण तें आसचें ना. आनी ह्या खातीर कोणूय फुलां घालूंक जर कितें दिवंक सोदता संदेशकारां लागीं दिया. म्हज्या लागीं दिनाका कित्याक तींच फुलां घेवन येता म्हूण तो देसपेज जाता तो तांकां खबर आसा. ती तुमकां सांगतली. आमच्या संदेशकारांक तुमी वळखता. नवीं आसा तांकांय वळखता. आदलीं तितल्या वर्सां वावर करता ह्या कपेलान तांकांय वळखता. तांच्या लागीं तुमच्यांनी दिवंक जाय जाल्यार दिवं येता. फोर्स करिना कोणाक फोर्स करिना आनी तुमच्या उदारपणाक देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वरदकार. संवसारांतली कोवीड पिडा नपयत जावंक मागणें. स्वर्गीच्या बापा आमची काकलूत कर. स्वर्गीच्या बापा आमची काकलूत कर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कर. जेजू क्रिस्ता आमची काकलूत कर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कर. पवित्र आत्म्या आमची काकलूत कर. सोर पदवेदार आनी काकलूतसार बापा सोर पदवेदार आनी काकलूतसार बापा तुज्या पुता जेजूच्या तुज्या पुता जेजूच्या ओमोलीक रोगतान ओमोलीक रोगतान संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा धुवून काड. संवसारांतली मारेकार कोवीड पिडा धुवून काड. आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान तिचो वायरस सुलपावन उडय. तिचो वायरस सुलपावन उडय. भोव काकलूतसार बापा भोव काकलूतसार बापा कोवीड पिडेक सांपडून कोवीड पिडेक सांपडून कश्टवतल्या आमच्या भावा भयणांचेर कश्टवतल्या आमच्या भावा भयणांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आनी तुजे पदवेदार मजतीन आनी तुजे पदवेदार मजतीन
हे मारेकार पिडेक हे मारेकार पिडेक इलाज मेवला तो आमकां गुणांक पडू इलाज मेवला तो आमकां गुणांक पडू पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कर पिडेस्तांक पेकोवणी फावो कर पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कर पिडेस्तांची सेवा करतल्यांची राखण कर आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार आनी आमकां सगल्यांक हे पिडेंतली निवार भाग्यवंती मारये भाग्यवंती मारये तुज्या गोपांत आमी आसरो सोदता तुज्या गोपांत आमी आसरो सोदता आमकां सांडू नाका ह्या आकांताच्या वेळार आमकां सांडू नाका ह्या आकांताच्या वेळार आमेन आमेन आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बोलोले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्त्र्या मोदय तूं सदैव आनी सदैव तुजो अपूत जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मुयमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां आमेन